सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सामर्था परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्कस शुभवर्तमान अवस्वर 8 वळ 34 जावन अवस्वर 9 वळ 1 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 8 and verse 34 to chapter 9 verse 1. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपोवन तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी स्वार्थ पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटायता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो? आपलो जीव पाटीं जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकात? ह्या विश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता ताका मनशा पोत बागेवन देवदूतां सांगता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. उपरांत तो तांच्या लागीं म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांगा हजार आसलेल्या मदलीं थोडीं देवाचें राज्य पदवेन स्थापीत जाल्लें पळयसर मरण साक्षी नात. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता ताका मनशा पोत बागेवंत देवदूतां सांगता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. जेजू ते मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यानो, कालसो ल्हानसो एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. एकलो रस्त्यार वेतल्या हर एकल्याक लागीं विचारता, डू यू बिलीव इन जीजस? डू यू बिलीव इन जीजस? एकल्या दोगा लागीं न्ही, सुमार 30-40 जाणां लागीं तो विचारता, डू यू बिलीव इन जीजस? ल्हानांक विचारता, तरणाट्यांक विचारता, स्त्रियांक विचारता, दादल्यांक विचारता, म्हाताऱ्यांक विचारता, ट्युरिस्टांक विचारता, त्या देशाच्या परजेंक विचारता. इतल्या जाणां पैकी एकल्यान सयत जाप दिवंक ना, येस आय बिलीव इन जीजस म्हणून. थोड्यान म्हळें, आय डोंट नीड युअर जीजस. डोंट डिस्टर्ब मी म्हणालो आनीक. गो युअर वे म्हणालो आनीक. 40-50 जाणांक विचारल्यार एकल्यानी सयत येस आय बिलीव इन जीजस म्हणूंक ना. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ कितें? मनीस संवसारा खातीर जियेता. मनीस संवसारांत जियेता, मात्र हे संवसारा खातीर जियेता. हो संवसार शाश्वीत गी. संवसारांत तुवें कितें कमायिल्लें जोडिल्लें शाश्वीत गी. कितें तें शाश्वीत? तशें म्हण आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. बाबा ऑर्लांडोन म्हाका धाडलो, ल्हानसो व्हिडिओ, 30 सेकंड. भोवशें तें भयण आमचेंच इंडियाचें. फाटल्यान पॅलेस्टीन देशाचो बावटो दवरला आनी धैर्यान ते सांगता पॅलेस्टीन नीड्स टू बी लिबरेटेड फ्रॉम द डेविल म्हणून. सैतानाच्या घासांतलें आनी ह्या टेररिस्टांच्या फासांतलें पॅलेस्टिनाक सोडेजे, आनी हें साध्य केवळ जेजूच्या अमूल्य रक्ता वरवीं मात्र म्हणटा. ते जाल्यार तोडीन ताका म्हणटा, हे शट अप म्हणटात. डोंट टच मी, यू शट अप. यू आर कल्टीक पीपल, यू आर सॅटॅनीक पीपल म्हूण तांकां सांगता. पॅलेस्टिनाचें लिबरेशन जायचें जाल्यार जेजूच्या अमूल्य रक्ता वरवीं मात्र तें साध्य. कित्याक? कोणें तांयें कब्जा केला? सैतानान तें कब्जा केला. भाव भयणी, ह्या दिसांनी जायत्यो साक्ष्यो आयकता. साक्ष्यो न्ही तुमच्यो, साक्ष्यो न्ही कातोलिकांच्यो,
न्ही साक्षो न्ही सैती तेमतावन ह्या काळात तावन वर्सां तावन क्रिस्तांव जावन आसलेल्यांचे जायत्यो साक्षो आयकता कोण जायतीं वर्सां अक्रिस्तांव जावन आसली जेजूक वळखनातली आतां जेजूक वळखले अशें साक्ष्यो दितात काल हो व्हिडिओ हांवें पळयलो हो आयलो भाव बरो नासला बरें कन्न सूट घालून ना पूण बरें पॅन्ट घालून टाकीन करन बरें कन्न एकदम डिसेंट आसा बायकार आयलो स्पिकर दवरलो मायक खान गेलो त्या हातूंत ते एक कॉलनी आसा कोणी क्रिस्तांव ना ते 30 मिनटां धैर्यान देवाचें उतार दिलें ताणें जायतीं जाणां घरांतून भायर आयलीं मॅटार बसलीं थोडे रस्त्यार उबे रावलीं कशें जुवां बाप्तिस्तान पळय उतार परगट केलें तस भशेन तरणाटो आनी धैर्यान तो सांगता हांव तुमचे बरें आसलो 17 वर्सां पयलें म्हज्या आवयक पयलें जेजूची वळख जाली आवयन म्हाका म्हज्या जेजूची वळख करून दिली देखून आज हांव तुमकां जेजूची वळख करून दिवंक आयला तुमकां कशें भक्तें आसलें पळय आयकतना वडोले बाबा विक्रमान सांगलें कोणी तो भाव जावं दी कोणी ती भयण जावं दी जेजूक परगट करता तर सुवार्ता परगट करता जाल्यार तुका आनी म्हाका कितें भोगासी संतोष भोगासी न्ही धर्म प्रचार युपीन देखलें भुरगें तेका एक सड्ड म्हळ्यार 12-13 वर्सांचें भुरगें देवाचें उतर आयकून जेजू कितलें वळखलां गे सक्कट ताज्या दुस्मानान ताका वेडो घाला ताका वयल्या वयर सवालां घालतात तुमी म्हाका पांचशे दिल्यार हांव म्हज्या जेजू साणिना सोडिना म्हणटा ते 13 वर्सांचें भुरगें तुमी म्हाका संवसारांतली कश्टांची कितें म्हण शिक्षा दिल्यार हांव म्हज्या जेजू साणिना सोडिना कित्याक जेजून म्हाका जिवीत दिलां म्हणालें जेजून म्हाका नवें केलां जेजू म्हाका धैर्य दिलां जेजू म्हाका बळ दिलां जेजू म्हाका शांती दिल्या जेजू म्हाका समाधान दिलां ह्या संवसारांत कितें मेळना ना तें सक्कट म्हाका जेजू थंय मेळ्ळां दिल्लींत क्रिस्तांवां विरोध जावच्या त्या अत्याचारा विरोध व्हडली एक जमत आयले वार थंय जमत जाल्ली हजारांनी लोक उठसाल्लो तातूंत एकलो मनीस असो आसा की पयलीं भोवशा बेवडो जावन आसलो पळयतनाच कळटा पूण आतां तो इतलो देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत पुराय सांडून धैर्यान उलयता विचारता मिडियाचो यीशु प्रभु तुमको क्या देता है सब कुछ देता है कैसा देता है देता है सब कुछ देता है कैसा देता है पैसा देता हाँ पैसा देता है कैसा देता है तो हमको भी दिलाओ म्हणटा उसको मान लो आज भाव भयणीनो ह्यो साक्ष्यो आयकत आसतना आमी मस्त फाटी आसा खंयच्यान फाटी आसा न्ही संवसारी जानवेंत न्ही संवसारी ग्रेस्कायेंत आमी मस्त फाटी आसा सर्गीच्या राजांत ससनाच्या जिवितात सदां काळ उठच्या बाळच्या त्या सर्गीच्या सद्यान्यांत देखून आज संवसारांत आमकां दिरवी नाकात ग्रेस्काय नाका वडोली भावान ते उतार काण दिलें न्ही म्हणयो आवस्व 30 आनी वळ 8 आनी 9 हे उतार आसा रेखलेच्या काळजान मनांत तें वचून रोंबा जाय ऐका प्रोवर्ब चॅप्टर 30 वर्स 8 and 9 कापटपण म्हाका दिनाका आनी फोटी म्हजे तावन पयस दवर खोटेपणी म्हजे तावन पयस कर जावं दुबलीकाय जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका दुबलीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा ते काण मात्र दी वळ्यांनी अशें जायचे तुजे म्हजे आमच्या मागण्यार एक दिसा खापाटपण म्हजें तें आसा जाल्यार काण उडय खोटेपण म्हजें तें आसा जाल्यार काण उडय दुबलीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका नांतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करी आज कोण दादोशी जाल्यार ताणें देवाक तिरस्कार केला भाव भयणीनो आज कोण संवसारांत दादोशी जाल्यार तांकां देव नाका देखून हांवें सांगलें न्ही डू यू बिलीव इन जीसस एकल्यानी सयत म्हाका गरज ना सगळ्यांनी म्हळें म्हाका गरज ना
आज आमी खंयच्याच दादोशी सबाजान चिंतात इल्लें केल्यार आमी दादोशी बरें बरें न्हेसल्यार आमी दादोशी या खंय भोंवल्यार आमी दादोशी या कोणाक मेळ्ळ्यार आमी दादोशी न्ही जाय की कोणा ते आमी दादोशी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी कर तूं म्हाका दादोशी कर तूं म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे मोग करूंक म्हाका वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू आज आमकांच आमी सारे आमी जाय की जेजू मोग करता वंगी आज जर तर तुमकांच विचारा जर तर जेजूच्या जाग्यार आनी कोणाक तुमी दवरला तर प्रप्रथम स्थान पयलो मान पयलें तुमी त्या मनशा विशयांत चिंतात तर जावं बरो तुजो बॉयफ्रेंड गी या तुजी गर्लफ्रेंड गी तुजो इश्ट गी तुजो बापोय गी तुजो घोव गी या तुजी बायल गी या राजकीय असो पुढारी गी जर तर खंयच्या एका संवसारी मनशाक तुमी तुमचो हिरो करून घेतला तर भाव भयणीनो आज ह्या सततावन आमी जायतीं पयस आसा आज कोणी क्रिकेटर तुजो हिरो गी फिल्म एक्टर तुजो हिरो गी एक बिझनेसमॅन तुजो हिरो गी एक राजकीय पुढारी तुजो हिरो गी या एक सोम्याचो सेवक तुजो हिरो गी या तुजोच लागशिल्लो म्हणलो तुका मोगासो म्हणलो तुजो हिरो गी असले कोणी संवसारी मनीस तुका हिरो जावन तुजे मुखार आसा जाल्यार तुवें जेजूक झिरो केलाय कोणाक आमी हिरो करीत ताका तुमी हिरो करा तो तुमकां हिरो करतलो जर तर ताका तुमी झिरो केला तुमी झिरो जातले तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांवकर तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांव करता हसीता हांव वर्णिता हांव तुका वाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका वाडटा हांव देखून ताच्या शुभवार्तामानांत आमी आयकुया मार्काचो शुभवर्तमान अवस्वर 8:34 मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 8 and verses 34 उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता पूण तो म्हणालो आपल्या शिसांक आज आमी खंयच्या धर्मांत आसा म्हणलें गरजेचें तूं कोण असो शिस म्हणलें गरजेचें वडील भावान सांगलें क्रिस्तांव आज ते कितें जाला धर्म जाला क्रिस्तांव धर्म जाला क्रिश्चॅनिटी जाला तुका आनी म्हाका आमकां नाका धर्म नाका हांव कोण असो भक्त हांव कोण असो शिस हांव कोण असो पाटलावदार हांव कोण असो पाटलाव करता धर्म आसो गी संस्था आसो गी संघ आसो गी सेवक आसो गी खंयच्याय देश आसो गी या पुढारी आसो गी आपल्या शिसांक जेजू सांगता न्ही कोणाय की कितें सांगता कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं पळय ताजो पाटलाव हांव इतल्या जायती शिकोवन आयकोन आसा जायत्यो साक्षी आयकोन आसा आनी कितल्यो साक्षी हांवें आयकल्या तांणी धैर्यानी सांगलां हे पळय मायकान येवन येता मिडियाच्या तांकां सांगलां आनी कोण पळय बेतकान येवन येतात कोण पळय तालवारकान येवन येतात तांकां सांगलां मेरा प्रभु यीशु धर्म परिवर्तन नहीं करते हैं मन परिवर्तन करते हैं मेरा मन परिवर्तन हो गया पहले मैं पीता था चोरी करता था व्यभिचार करता था मैं ये करता था वो करता था अभी मेरा यीशु को जानने के बाद सब कुछ तो छोड़ दिया
मेरा जीवन बदल गया। खंयचे एकांतारा सांग इन्नेत कितें तें सबसे प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया। मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया। जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया। मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया। इतलो काळ ताण इतली वर्सां इतलो तेम जावन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हजें जिवीत बदललां म्हणलें गरजेचें। संस्कृती तशीच आसूं दी, तुजी न्हेसणाची रीत तशीच आसूं दी, तुवें खावची रीत तशीच आसूं दी, तुवें उलोवची भास तीच आसूं दी, पूण तुजें जिवीत बदललां गे। आतां जुआन बाप्तिस्तान कित्याक उलो दिलो? जिणी बदला, पक्की जिणी बदला, खंयची जिणी न्ही। आनी कशी बदली से देवाचे बरी खबर ऐकून बदला। आनी जिणी केदाळ बदलता? जर ते देवाचे उतर तुका म्हाका मेळूंक नातले, आमची जिणी बदलता गे सांगा। ती जिणी केदाळ बदलता? हाजे पयलीं सांगलां किर्तन 119 वळो 9 तावन 11, Psalm 119 verse 9 to 11, तुजी मुजी या तरणाट्या सल्याची सलयेची जिणी केदाळ बदलता? ऐका, तरणाटो मनीस, एक तरणाटो मनीस सोलो या सली आपली साल उलोवची रीत जावं दी, न्हेसची रीत जावं दी, या खावची रीत जावं दी, आपणाची साल कॅरेक्टर म्हणतो आमी, निर्दोष कशी सांबाळी, निर्दोशी कसलो दोष नासतना देवाक मेसवोच्या रितीन मनवोच्या रितीन कशी सांबाळीत, तुझ्या उतराक पाळो दिवन, उतरांक पाळो दिवन, तुझ्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान। आनी देवाचे उतर आयकल्ल्या वेळार भाव भयणीनो, ते देवाचे उतर तूं आनी हांव आमी स्विकार करतना सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां, ताका सोदीस। आमी जायत्या आतां हातूं युट्यूबार जायते आचार्य म्हळ्यार समजता तुमकां, पयलें ते दुसऱ्या धर्मांत आचार्य जावन आसले, मुनी जावन आसले, कितें जावन आसले, ते गुरू जावन आसले। ते खोज मेहता म्हणटात ते, हांव सोदून आसलो। जायत्या फिल्म एक्टरांची हांवें साक्षी आयकल्यात, जायत्या बिझनेसमॅनांच्यो साक्षी आयकल्यात, जायत्या डॉक्टरांच्यो साक्षी आयकल्यात, आनी व्हड आनी एक साक्ष हांवें आयकली गोंयांत एक सगळी डॉक्टराची, आजो धाकटर, पूत धाकटर, ताची भुरगीं धाकटर, सगळी 3 पिळगी पुरे धाकटरच धाकटर, तांची आसपत्र आसा। आनी ताणें अशी साक्ष दिल्या, मागीर खोज मेहता हांव सोदून आसलो। खरो देव कोण, नीज देव कोण म्हणून सोदून आसलो। कितल्या जाणांच्या साक्षान सांगलां, खरो देव तर म्हाका दिश्टीक पड, खरो देव तर म्हजे कडेन उलय। आनी तांकां कोणे पळय जाय की म्हळ्यार खऱ्या निजा देवाक सोदून आसली, तांकां जेजू दिश्टीक पडला दर्शनांत, या स्वप्नांत, या कोणाय मुखांतर जेजू कळकले एका भयणी मुखांतर, या भावा मुखांतर, या तांकां वचोंक फावो जाला एका खंयसर देवाचे उतर परगट जाता त्या जाग्यार। आनी आज ते अशे देवाचे उतर परगट करना आसात। तुका जेजूची वळख जाल्या की खरेंच तुका जेजूची वळख जाल्या वयतर। आतां वास, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां, तुज्या आज्ञा सोमारोक सोडून चलोवंक म्हाका दिव नाका। अशें कितलीं जाणां हांव ती हे मात्र न्ही, थोडे प्रेज एंड वर्शिपाचे व्हडले भावान सांगलें न्ही गे, ही शिकोवन संवसारांत मात्र, ही मी शिकोवन कितें संवसारांत मात्र, ही आराधना कितें म्हणटात दुसरें पळय हांगा आसा ते हांगा संवसारांत मात्र, आनी शाश्वीत कितें स्तुती आनी आराधना मैमू खंयसर ते हांगा मात्र की बऱ्यांतले बरें एक कितें म्हणटात सत उगडाप गेलां आसा तुमकां। आनी हांव पळयता हे थोड्या भावांचे ते स्तुती आराधना सगळ्या भाशेन तो पळयता, हिंदींत पळयता, तेलुगांत पळयता, दुसऱ्या भाशेन पंजाबी भाशेन ते पळयता। म्हातारीं तरणाटीं भुरगीं
हजारांनी हजारांची भुरगीं घंट्या घटल्यान अशे स्तुती करतात. तुम्ही जी चर्च पळयल्या जाल्यार ऑल गॉस्पल चर्च म्हणटात ताका, ते हैदराबादांत तांचे एक सुरू जाला सगळो दीस म्हण असो सगळो दीसभर ते सम्याची स्तुती करनासतात. आनी सुमार जाणां सांगाता म्हणून सर तरेचे वाजंत्रां थंय घेवन आनी ते उरपाक येते देवाक जेजूक वाखाणची एक उरपाक येते तांकां. तर म्हाका लज बघता भाव बीन आमी मस्त पयस आसा म्हणून ह्या उर्बे येतावन ह्या उमेद येतावन ह्या कितें म्हणटात भावार्थतावन हांगा देवाचे उतार म्हणटा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञा सोमारक सोडून चलोवंक म्हाका दिवं नाका. सोदल्या उपरांत मेळिल्ल्या उपरांत हें एक कितें म्हणटात हो एक निर्णय तूं घेताय. ताका वळखल्या उपरांत हो एक निर्णय तूं घेताय. तुज्या आज्ञा विरोध, तुज्या उपदेशा विरोध, तुज्या शिकोवण्या विरोध सोलोंक म्हाका दिनाका. तुजेर पातक करिना जावं तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवर. देवाचें उतार मात्र आमकां हें पाताक हें सूख हें सारकें न्ही हें सोम देवाक मानवाना मेसवाना म्हूण दाखोवन दिता. उरले खंयच्योय शिकोवण्यो तुमकां ती बिरांत उपजाशी करिनात वैज्ञानीकपणे. कित्याक आमच्या याजकांच्यो शिकोवण्यो तश्यो संवसारी शिकोवण्यो बरें करून तुमकां हलयतात दलयतात हसयतात नाचयतात इल्ली उदकान घालयतात भायर वेताना पडलू टोडलू कांय ना झिरो. पूण देवाचें उतार तुका जागयता. तुजे विरोध हांवें पाताक करिना जावच्याक तुजें उतार म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. आनी जेजूक हे पटी तुमकां खरेंच वळखलें जाल्यार बाबा म्हयनो मागीर तुका कोणूच कांयच कितेंच हें न्ही. काल जॉनी लिव्हराची जॅमी लिव्हर तिचे साक्ष हांव आयकतालो. गोवान चर्च थंय येवन गोंयांत शिकलां ते लंडनांत शिकोवन येयलां. बापाय बरी ते कॉमीक करन कॉमेडियन जावन आसले. पूण आज ते म्हणटा म्हाका खंय सरी उबे रावन कितें म्हाका उलोवंक जाल्यार खंय जेजू विशयान उलोवंक म्हाका अवकाश मेळटा तेंच जावन आसा म्हजें भाग म्हणटा ते. जॉनी लिव्हर येता कॉमेडियन सोडना आतां सो कितें करना आसा जाणात कितें तुमी. संवसार कांयच न्ही, हें नांव कांयच न्ही, फेम कांयच न्ही, पॉप्युलॅरिटी कांयच न्ही, पयशे कांयच न्ही, दुडू कांयच न्ही, ग्रेस कांयच न्ही. सोम्यात मेळचो संतोष, सोम्यात मेळची शांती समाधान, सोम्यात मेळचें केवळ हांगा मात्र न्ही. हांगा तुमी जमो करतात आनी थंयसर निरंतर तें तुमचें जावन आसतलें. आतां फाटीं वचून नवी ओळ वास म्हणयो 30 आनी ओळ 9 प्रोब चॅप्टर 30 वर्स 9. नंतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन. दादोशी जाल्ल्या वेळार आमी देवाक तिरस्कार करता. आदल्या हप्त्यान हांवें सांगलें जेजूत म्हणालो कोण भागी अंतस्करणी दुर्बळी ती देखून दादोशी जावंक सोदिनाकात. संवसारी रितीन दादोशी जावंक सोदिनाकात. हांव दादोशी जाल्यार तुका हांव इन्कार करता म्हणटा देवाचे उतार. तुजी ग्रेस काय, तुजी वडवीकाय, तुजी सोबाय, तुजें नांव, तुजें पॉप्युलॅरिटी सगळ्या संवसारांत तुवें कितें जोडलां जमयलां तें तुका देवा तावन पयस करता. हर एक दिसा म्हज्या मिसाच्या मागण्यांत हांव म्हणटा ग्रेस काय येता आमकां पयस दवर. ही ग्रेस काय आमकां नाका, वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजे वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय. वडवे काय ग्रेस काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजे वर्तें दाय ताका खंयच्याक सरी करूं जायना. खंयच्याकच कोणाकच सरी करूं जायना बाबा. एकलोच तो विशेष तो आनी कितें म्हणटात मोलादीक तो. ताजे लागीं कोणूच ना. एक शिकोवन आयकतना ते इतले धैर्यान उलयतात. दुसऱ्यांची नांवां काडून सांगतात आमकां हांगा नांवां काडूंक नाकात. कित्याक म्हळ्यार त्या आमकां दुस्मान नाकात.
थोड्यांनी क्रिस्तांवांनी जेजूकांनी तांच्या सरी केला म्हणटात वो इतलो पुट्टू इतलो पवित्र इतलो भगवंत इतलो नितळ निष्कळ निर्मळ निर्दोशी आनी तो सोरू म्हणटात आनी कितें सोरला म्हणलें सांगतात अन्नाडी कितें अन्याय केला म्हण दाखयतात आतां म्हळ्यार तांकां पयलें तांकां देव म्हण मानून घेतले पूण आतां जेजूक वळखले उपरांत तांकां खरें सारकें कळ्ळां जेजू संपूर्ण परिपूर्ण आनी ह्या जेजू खातीर मुखली वळ कितें म्हणटा नंतर हांव दोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन आनी म्हणन सर्वेस परकोण वा इल्लो अहंकार येयल्या वेळार मदलीं म्हणरो तुमी जाणात वय मू बिली ग्रॅहामान ताका विचारलें यू नीड टू नो जीजस आय डोंट नीड युअर जीजस म्हणजे नेक्स्ट स्टॉप त्यांचा डेड अँड गॉन नाव हार्दिक युएसांतलो कितें म्हणटात सुवार्थेगार बिली ग्रॅहम तुमी आयकलां ताचें नांव तो खुद्द मदलेन मनरो कोसन मेळ्ळो त्या दालच्या काळाच्या ब्युटीक यू नीड जीजस मोर दॅन एनीथिंग एल्स म्हण आय डोंट नीड युअर जीजस म्हणालें ते नेक्स्ट स्टॉप तोच तें ताच्या रुमांत मरून पडुल्लें टायटानीक शिपाच्या त्या ओनरान म्हणलें न्ही गी असलें शिप हांवें तयार केलां गी इतलें मजबूत हांवें तयार केलां गी देवाक सयत तें बुडोवंक जावचें ना म्हणलें कितें जालें पयल्याच दिसा तें बुडलें बिटल ग्रुपांत आसलो एकलो सिंगर सिगरेट वोण दुवर वोण तो दुवर धाडटलो दीस इज फॉर गॉड म्हणून टी बी जावन तो मेलो एकले आपल्या इश्टीने सांगता कारार वेताना सो सांगता म्हणून कारार बरें एन्जॉय करूंक येता हांवें म्हळें टेक जीजस अलोंग विथ यू म्हणटा चेडू म्हणाले लेट जीजस बी इन द डिक्की म्हणून लेट युअर जीजस बी इन द डिक्की कार डिक्की म्हणून ही हंकारान गेली कार क्रॅश जालें सगळं चौगाई पिटो पिटो जाल्ल्या कारान मेली पूण डिक्की ठिकाण पडटा डिक्केंत एक ट्रे धांती आसली एकच एक तांती फुटोवंक ना कित्याक थंयसर जेजू बसून आसलो लेट युअर जीजस बी इन द डिक्की या जेजून वचून तो जागो घेतलो खालत्यापणान थंय तांतयाची ट्रे आसली एकच एक तांती थंय फुटोवंक ना तुका मोरोंक आसल्या रे तुका अकमान सोसूंक आसल्या रे निंदा सोसूंक आसल्या रे भाव भयणीनो ताका उंच उबारा जॉन 12:32 सांगता तुमी ताका उंच उबारता तो तुमकां उंच उबारता ऐका जॉन 12:32 आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारले धरणीर तावन हांगा संवसारांत आसतना जर तर तुमी जेजूक उंच उबारतात सर मनशांक हांव म्हजे थंय वडटलो आनी तांकां हांव उंच उबारतलो मागीर आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत तुमी ताका उंच उबारतात तो तुमकां उंच उबारतलो देखून आमी इंग्लिशान म्हणटा लिफ्ट जीसस हायर लिफ्ट जीसस हायर लिफ्ट हिम अप फॉर द वर्ल्ड टू सी कितें करचें आमी हायर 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 लिफ्ट जीसस हायर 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 lift Jesus high, lower, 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 stamp Satan lower. कोणाक उंच उबारीचे आनी कोणाक धरणी पोंदा पांया पोंदा दवरीचे आतां फाटी शुभ वर्तमान एक कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता जाल्यार पळया वत्तायना खुशी व्हरताय तर तुमकां क्रिस्तांव केला वत्तायन उदक वतून म्हाकाय क्रिस्तांव केल्लो वत्तायन म्हज्या माथ्यार उदक वतून पूण आज हांव क्रिस्तांचो जाला कोणाच्या वत्तायन न्ही म्हज्या खुशयेन समजता म्हाका क्रिस्तांव केल्लो म्हज्या माथ्यार उदक घालन आवय बापायन तें इगर्जेक व्हरन पोदोन मोदोन वाती दवरन म्हज्या माथ्यार उदक वतून म्हाका क्रिस्तांव केल्लो हांवें खुशी व्हरून हांव क्रिस्तांव जावना पूण आतां हांव क्रिस्ताचो जाला म्हज्या खुशयेन
देखून तुम्ही आनी क्रिस्तांव तुमकां बाप्तीज मेळ्ळा देखून तुम्ही क्रिस्तांवगी या आतां तुम्ही खुशी वेले हांव जाला क्रिस्तासो आनी तो जाला म्हजो. आनी तूं आसा ताजोच काय कितले फावटी सांगलां सगळो लोक क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणटा. ना हांवें आनी तुवें आमी जायची क्रिस्तासो या क्रिस्ताची या क्रिस्ताची खुशी व्हरताय तर म्हजो शीस जावच्या खुशी व्हर गे कोरेस तुजो पाटलाव कर. म्हजो शीस जावच्या खुशी व्हर गे कोरेस तुजो पाटलाव कर. देखून तुका तुम्ही सर हांव खुशी व्हरतांगी हांव खुशी व्हरून हांव जेजूचो मोग करतांगी जेजूचो पाटलाव करतांगी या जेजूच्या हय शिसां पैकी एकलो खुशी व्हर. कोणी सांगून न्ही कोणा सांगात येवन न्ही. देखून एका जाग्यार मात कोणाक वत्ता येना खंयच्याक वत्ता येना पण आयिल्ल्यांक एक वाट उक्ती जाता. आनी तुवें खुशी वेले तर तुवें म्हणत मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो कर खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूं आयला जेजू पाटलाव तुजो करूं आयला जेजू. स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं. खुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं पयलें जायचे म्हाका खुशी आसलें करूंक हांव जेजूचो पाटलाव करिना ताकाच ताणें इन्कार करीचे. तुकाच तो इन्कार करूंक जाय. तुजी खुशी काणी येवन न्ही तुजें कितें गरजो काणी येवन न्ही ताकाच ताणें इन्कार करूंक जाय. आनी आपलो कुरीस उखल कुरीस म्हळ्यार कितें जडाय कसली जडाय निंदा आनी कितें दुर्सोने दुस्मान काय कोणाचें आसा जाल्यार या कसलोय कुरीस तो जावन दी. तुजें पातकासो कुरीस तुजी लज तुजी हांव मर्याद न्ही हो तो म्हाका वळखना ही म्हाका वळखना आनी म्हाका सांडलां आनी म्हाका सांडलां निरासपण तुजें एकसरपण तुजें हें सगळें कुरीस. तुजी खंत बेजार तुजो कुरीस तुजी सलवणी तुजो कुरीस तुजें कितें उणेपणां सस्कत काय आसा ती तुजो कुरीस. हाज्या पयलीं जायते सांगलां डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस एंड व्हेन यू गेट जीसस ही विल क्लॅरिफाय ही विल प्युरिफाय ही विल मेक युअर लायफ न्यू. पवित्र जावन जेजूसाची येवचें न्ही तुजो कुरीस गांव तुजें सगळें कितें आसा सगळें मेळ्ळें कान घेवन आशुद्धपण कान घेवन जेजूसाची येवचें आनी जेजूसाची आयिल्ल्या वरवीं जेजूक मेळिल्ल्या वरवीं कितें जावचें नितळ जावचें. जेजू आयलात कित्याक हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही हाजो अर्थ कितें जेन्ना पातकी जेजू थंय येतात ते कितें जातात ताज्या उतरान ते नितळ जातात ताज्या रक्तान ते नितळ जातात वय की न्ही ताज्या आत्म्यान ते नितळ जातात. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू म्हाका पवित्र केलाय जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान. परचें एका शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलें न्ही पोरो 14 तारखेर तुमी आयकलात ती शिकोवन. एक चेडूं येता एका शॉपाक बरें एक वॅलेंटायन डेक ताका बरें एक ग्रिटींग कार्ड दिवंक जाय ताज्या वॅलेंटायनाक बऱ्यांतलें बरें म्हाका दी म्हणटा आनी तो दाखयता बऱ्यांतलें बरें दाखयता. ना म्हाका अशें बरयल्लें जायचें हांव तुजो मोग करता हांव तुज्या सांगात सदांच रावता आनी कोणें सांडल्यार हांव तुका सांडिना म्हणलें म्हाका कार्ड जायची तसलें कार्ड दी म्हाका म्हणटाना तो शॉपाचो कितें करता तो सेल्समॅन काडटा आनी ताका बायबल दिता पवित्र पुस्तक दिता. म्हाका बायबल नाका तुजो
This is the only greeting card which says, I love you, I will not forsake you, I will be with you till the end of your life. And is who? Jesus alone. केवळ जेजू मात्र रियल व्हॅलेंटाईन. देखून त्या दिसा तुमकां संदेश मेळ्ळा तर तुमी कन्न घेतला गिता का त्या दीस मात्र गी हर एक घडी, हर एक मिनिट, हर एक वर, हर एक दीस, हर एक हप्तो, हर एक वर्स, हर एक श्वास पण येत कितें जायचें कोणाक आमी कोणाक घेजय आमच्या व्हॅलेंटिनाक घेजय. कोण तो? म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताची, राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताची. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजस म्हजो सदांनी नीत. म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवी, जेजस म्हजो सदांनी नीत. म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो धनी. देखून ताका वळखल्या उपरांत तुजो कुरीस हाळू. माथ्यो वचोवंजेला वचो 11:29 कितें म्हणटा? Matthew 11:29. तुजो बारादी कुरीस तूं घेवन ताचे सरशी वताना तो तुका कितें करता? ऐका. मुजेजू तुमच्या कांद्यार घेया आनी मुजे लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. केदे व्हडलो कुरीस आसो न्ही. आनी ह्यो साक्ष आयकताना कितलेचे कुरीस हांव पळयतना पिडेंत पडून डाक्टरांच्या हातांत पडून डाक्टरां म्हणलें ना, नो चान्स म्हणलें. ह्या दुस्मानच्या हातांत सांपडून, टेररिस्टाच्या हातांत सांपडून, ह्या जायत्या कितें कठोर मनशांच्या हातांत पडून वाटच ना. जालें म्हणल्यार त्या घडये सगळ्यांनी हात दिल्ल्या वेळार कोणें तांकां उखल्लो? कोण उखलता? खंयच्या एकांतारान दैरान बरता आतां सकट कितें तितली म्हळ्यार खंयचें म्हणून जाय तें. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता विघ्नान वारांनी, विश्वास दंडळताना, विघ्नान वारांनी, विश्वास दंडळताना, पोटलोन धरता दैरान भरता, मोगान आपल्या पोटलोन धरता दैरान भरता, पोटलोन धरता मोगान आमकां. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू म्हळ्यार अर्थ खंय व्हडलो कुरीस आसूं दी तुजो. हांवें साबार जाणच्यो साक्षी आयकल्यात. DGS दिनकरांची साक्ष तुमी आयकल्या. तो रेल्वे ट्रॅकार जीवघात करून गेल्लो. पर आनेकल्याची हांवें साक्ष आयकली, तोय जीवघात करून गेल्लो.
आनी त्या वेळार कोणाकच नाका जाल्लो आनी आपणाकच नाका जाल्लो म्हळ्यार जुगात करतना म्हळ्यार कितें हेरांकी नाका तूं तुकाच जेन्ना तूं तुकाच नाका तेन्ना तूं जुगात करताय सारकें एक हेरांक कशें नाका पूण जेन्ना तूं तुकाच नाका तूं कितें करूंक वयताय आनी त्या वेळार कोणाक जाय तूं कोणाक जाय तूं ते दवडलो कुरीस घेवन तूं आसल्यार ताका तूं जाय देखून तो म्हणटा तुजो कुरीस घे आनी म्हजो पाटलाव कर जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता वाचोवंक सोदचें म्हळ्यार काय संवसारा खातीर कोण जियेता संवसारांत म्हाका कश्ट नाका कंत नाका बेजाराय नाका म्हाका हें नाका कोण पळय वाचोवंक सोदता म्हळ्यार अर्थ तो संवसारा खातीर लांबावक संवसारांत बोळबोलायकी संवसारांत शांती समाधान संवसारांत म्हळ्यार संवसाराचें तो मनीस न्ही जाय की आपलो जीव होगडायता जो कोण आपलो जीव मुजे पासत पूण संवसारांत आसतना हांवें सांगलां जायते सांगलां संवसारांत तुका साजा थंय आसतलें तुका मजा पूण संवसारांत तुका आसा मजा थंय आसतलें तुका सजा हांगा संवसारांत कितलेय कश्ट तुवें काडल्यार तो आपलो जीव वांसयता म्हणटा देवाचें हाजे पयलीं सांगलां न्ही माते वंजेला वस्वर 5 आनी 12 मुझे पासत आनी म्हज्या राजा पासत ह्या सुवार्ते पासत ऐका मॅथ्यू 5:11-12 मुझे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्ताची गटपां कर तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गा राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा ही पळय सता म्हाका कळी जाल्यार संवसारांत कांय आशेवंक वचना तुजो मान कालें सन्मान अभिमान आनी कालें हें पळय संवसारी मनशाक तूं खरोच जेजूक तूं वळखून जेजूच्या एकवटांत रावन जियेता जाल्यार खंयचेंच तूं आशेनाय देखून हांवें तें कांतार केलें आशे नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभ आशे नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो राजवडकी पदवी तुका नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी राजवडकी पदवी तुका नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी पाट कर या संवसाराक पाट पयस कर सैतानाक पयस लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविता मुखार सर देखून तुजो जीव तूं वाचोवंक सोदताय तूं होगडायताय पूण मुजे पासत मुखार जो कोण आपलो जीव मुजे पासत पूण जेजू पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता हाज्या पयलीं जायते पट्यान सांगलां ह्या संवसारांत वर्ती सेवा जावन आसा सुवार्त सेवा खंयची सेवा तुमी करूंक सोदता जाल्यार भाव म्हयनो वर्ती सेवा जावन आसा देवाक महिमा हाडची सेवा देवाक मानवची सेवा जावन आसा सुवार्तेची सेवा देखून रोमाकारां बरोवन सांत पौल म्हणटा न्ही हांव 1:16 रोमन्स चॅप्टर 1:16 ह्या सुवार्ते पासून हांव लज जाना म्हणटा आयका हे सुवार्ते विशयान हांव लज जाना कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पयले देवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत सुवार्थ दिवंक लज नाकात सुवार्थ दिवंक कोणाकच दिवंक तुमी लज नाकात आज कितलोसो लोक हांव कितले व्हिडिओ हांवें पळयल्यात हे पर्च्या म्हळ्यार समजता तुमकां बांट्रे पर्च्या म्हळ्यार काले हँडबिल्स तातूंत वचा एक पुरो
आतां 100 जाणां दिल्ल्या पैकी जावं पुरो 90 जाणां ती कान उडयतात, 10 जाणां वाचतात. वाचतल्यांक थंय आपोवणें आसा, हे ह्या कश्ट जातलें, हें वचन वयतलें, दितलो विशय हांव तुमकां म्हणून जेजून म्हणलें उतार. 10 जाणांच्या मतीन गेल्या पुरो तुज्या त्या ल्हानशा सेवे मुखांतर जेजूक तुवें तांकां परगट केलाय. आज आमी पोर एका भावाचें हांव शिकोवन आयकोन आसलो. 5,000ची मुस्तायकी घेवंक आमकां पयशे आसात, हप्त्यान एपटी माटन खावंक आमकां पयशे आसात, हप्त्यान 2 पटी चिकन खावंक आमकां पयशे आसात. मात्र न्ही कोणाचे काजार आसा जाल्यार सॅलरी तुका उणी आसल्यार 5,000 कोर्स सुटपूट शिवून तुवें काजाराक येताय. पूण एक सगळें जिवीत जोडून दिवचें, शांती समाधान जोडून दिवचें, संतोष उल्हास जोडून दिवचें, सर्गीचें राज जोडून दिवचें, ससलेचें जिवीत जोडून दिवचें, एक पवित्र पुस्तक घेवंक तुजे कडेन पयशे नात. लज बघाची. म्हजे कडेन म्हजो म्हणलो पवित्र पुस्तक ना तर हांगा आसल्यार तुमकां हर एकल्याक लज बघाची. तुजे कडेन कितले वस्तू आसूं दी, कितले भांगार आसूं दी, कितले दुडू आसूं दी, कितले बँक बॅलन्स आसूं, कितले सेट मुस्तायकी आसूं दी, या कितले तुजे कडेन म्हणटात ग्रेस्कायची वडविकाय आसूं दी, जर तर तुजे थंय हें पवित्र पुस्तक तुजें म्हणलें ना तुजे कडेन, तूं झिरो. ह्या भावा अंकुराचे हांव शिकोवन आयकता. मात्र न्ही लाखांनी तो बसता, तो उलो दिता. तुमचे हात उबारा म्हणटा सगळ्यांचे हात वयर येतात. तुमचे पवित्र पुस्तक हातान घेवन उबारा म्हणटा हर एकल्याच्या हातान पवित्र पुस्तक उबारतात, हर एकल्याच्या हातान. हांगा आमी धर्माक दिल्यार थोड्यांक नाका. सुवार्ते पासून दिल्लें दान वेस्ट जायना. सुवार्थेच्या कामाक तुमी दिलो दशमांश वेस्ट जायना. सुवार्थेच्या खंयच्याय कामांत तुमी हात मेळयला व्यर्थ जायना भाव भयणी, खंयच्याय कामांत. तिका न्हू कितें वाचलें न्ही माने, जो कोण आपलो जीव मुजे पासून आनी स्वार्थे पासून थोकडायता, देखून जे येता जाल्यार जेजू पासून जिये आनी स्वार्थे पासून जिये. उरलें पळय नाका, संवसाराचें नाका. तुज्या डिपीन कोणाक हिरो म्हूण दवरला जाल्यार आजत तूं जेजूचो मोग करता, वयतर जेजूचो फाटलाव करता, वयतर स्वार्थ करता, तूं जेता जाल्यार आजत काड नुडे. आतां डिपीन तूं जेजू दवरल्या वरी मात्र तो न्ही, पूण तुकाच परतान उडा सारकें म्हजो हिरो कोण, म्हजो हिरो कोण, म्हजो मेस्त्री कोण, म्हजो शिक्षक कोण, म्हजो रक्षक कोण, म्हजो सोमी कोण, म्हजो देव कोण, म्हजो रचणार कोण, पोसणार कोण, जीवदातार कोण, सोडवणदार कोण, बुजवणदार कोण, काकुलदार कोण, म्हजो आधार कोण. ह्या सर सवालांचे जाप एकच कोण, एकच जाप. 3 वरांचे पेपर, एग्जाम पेपर, एकच शब्दान डिस्टिंक्शन म्हाका 100 100 तुमी दिना जाल्यार न्ही तो दिता 100 out of 100. मुखार ऐका. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो. आज जायतो लोक आसा निमाण्या घडी वळवळताना. काल एका बहिणीचे म्हाका फोन, फादर म्हाका रितीर करूंक जाय, तुमची शिकोवण आयकले, तुमची रितीर एक पटी म्हणी करिना जाल्यार तुमी म्हणा एका शिकोवण्यांत वळवळ मरतला, म्हाका वळवळून मरूंक नाका. काल फोन कर म्हाका वळवळून मरूंक नाका फादर, ताच्या पयलीं म्हाका येवच्या म्हयन्यांत रितीर करूंक जाय फादर. हांगा करूं ना जाल्यार परतना त्या बहिणीची तरी एक देख घे. ती परिस्थिती भाव म्हयने जायत्यांक तुमी तुमचो जीव वगडायतल्यात. तुमची ग्रेस काय तुमकां जिवीत जोड दिना. सर्गाक वचोंक एकच करन्सी तुका आनी म्हाका आमकां, डॉलर न्ही, पावंड न्ही, हिरो न्ही, कोण हिरो, कोण युरो न्ही, हिरो तो मात्र एकलो. तुका आनी म्हाका आमकां खंय व्हरता, सर्गाक व्हरता. आनी कोणी व्हरिना. सेवाक वरिना, तुजे साबाय वरिना, तुजी कितें ही पोय सभा ती पोय सभा, आनी तुजो कोणी वडील वरिना बी नाका, कोणी वरिना. तेत्ती वचचे नात कोण ना. तेत्तू वचना जाल्यार तुमी खंय पावतात. पूण एकलो गेला
एकलो गेला जुवांस म्हणजे वचो 3 वळ 13 तो एकलो मात्र ऐका जॉन 3:13 सर्गीत हांव देवून आयिल्लो मनशा पोत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. एक गॅरंटी तुमकां आज शुअर ताका धरल्यार खंय गेला तो थंय गेला थंयसर आमी पावता. पतेन मास सर्गीत हांव देवून आयिल्लो मनशा पोत एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. कोणी ना. आता पाटी आनी वास मुखार आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत. सकड पळय आनी पिडायले म्हणटा जीव वाचोवंक सोदतात आत्मा वाचोवंक कोणाक नाका. खंयचे कश्ट आयलो पयलीं तुमचो आत्मा वाचया. स्तेफानान ताजो जीव वाचयलो की आत्मा वाचयलो. अपोस्तलांची कृत्यां 7 आनी 50 आनी 9 आनी 60 Acts chapter 7 verse 59-60 पात्रयताना ताजी कूड ताणें सांबाळूंक ना ताजो जीव ताणें सांबाळूंक ना ताजो आत्मा ताणें सांबाळलो. ऐका Acts chapter 7 verse 59-60 आपणाक ते फातरायताना स्तेफान अशें मागतालो सोम्या जेजू म्हजो आत्मा तुज्या हातान घे. कितें म्हजो आत्मा तुज्या हातान घे. देखून मरणाच्या तेनेर आसाय पिड्यांत आसाय कश्टांत आसाय अवघडांत सांपडलाय पयलें तुजो आत्मा बचाव करूंक पडलें न्ही तुजो जीव या तुजी कूड. देव सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा ओगडायलो तर कितें फायदो म्हणटा देवाचे उतार. ती वळ वाचपर्त्यान मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जिखलो म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत. कांय जायना. कुडीन जीव आसतना मात्र तुवें भाव भयणीन तुजी बचावी जोडून घेवया. तो भायर गेल्ल्या नंतर कोण नाय की बचावी जोडूंक जायना खंयच्याय रितीन जोडूंक जायना. तुजें तें आसतना मात्र तुवें काल बहीण म्हणटा तुमचे ती शिकोवन म्हाका बरी लागली वी लिव इन जीसस यू वील डाय विथ जीसस एंड फॉर एवर एंड एवर यू वील लिव विथ जीसस. वय फादर तुमी सांगचे सारकें म्हणाली मागीर तिका तुवें जेजू घट्ट धरलाय तर भाव भयणीनो त्या वेळार निमाणे घडये येतात की म्हजी म्हणलें कोणी ना त्या वेळार दिवंक सांगात खबर जाले जिने मोजी या फुडें या संवसारा म्हजी म्हणलें कोणी ना त्या वेळार दिवंक सांगात खबर जाले जिने मोजी या फुडें. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते. ना वय ना बापोय हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी म्हजें म्हणलें कोणी ना त्या वेळार देव सांगात खबर जाले जिने म्हजी या फुडा या संवसारा खबर जाले जिने म्हजी या फुडा. तुजो खंयचोय अनुभव तुवें हेरां सामकें वांटून घेत पण निमाणे घडये मरणाच्या तनेर आसलो तो अनुभव ना तुवें कोणाय की सांगूंक अवकाशच ना. तो तुका आनी ताका मात सोडला. जर तर ताज्या एकवटान तूं आसाय ती घडी तुका संतोशाची जातली. तूं एकवटान नाय तुजो दुस्मान थंयसर येवन रावतलो आनी ती घडी संकटाची जातली. सोम्या आसाय ती एकवटाची घडी सैताना सोम्या आसाय ती संकटाची घडी. मागीर अवकाश ना मुखार. या विश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता. देखून ही हो काळ तोचो काळ. आतां कितें बरयलां तो काळ आतांचो काळ वत्तू पातकी काळ अविश्वासी काळ. आज कितलोसो लोक पळया की आतां हें कोरोना आयिल्ल्या उपरांत ऑनलायन जाल्ल्या उपरांत विश्वास सांडला लोकांनी. पथकांत पडला लोक. ह्या इंटरनेटा वरवीं इंटू द नेट पडला. हांवें जायते पटी तुमच्या उडासा काडलां. जेजू गुबार गुड्यार व्हरून गेलो आनी ताका नाडलें वय मू. आतां सैतानान तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हर एकल्याक आनीक व्हरून गेला इंटरनेटाक.
संवसारल्या गुड्या वयले व्हडले गुडे ते पर्वता वयले व्हडले पर्वत खंय आसा अंतराळार आसात आनी अंतराळार कोण आसा एफेसकारां पयल्या पत्रां वचो 2:2 सांगता अंतराळार आसा सैतान देवसार ताचें राज चलता साबारांक कळीत ना ऐका तवळ तुमी ह्या संसाराचे कोटे वाटेन सोलो नाशिल्ल्यात कित्याक सोलो नाशिल्ल्या अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक खोट्या आत्म्याचो एक निवास आसा अंतराळार म्हळ्यार वाऱ्यांत देखीन भाव भयणीनो देवा सुश्वासी वारें देवसार सुश्वासी वारें पूण एक नाश करचें वारें एक तुका जीव दिवचें वारें खंयचें वारें तूं सेवन आसा पळय उजो तशेंच वडोले भावान सांगलें एक पवित्र आत्म्याचो उजो आसा आनी एक सैतानाचोय उजो आसा ताच्या तोंडांतल्यान कितें येतालें उजोच सगळें नाश करून उडोवप आसा भाजान कितें कळीत ना हांगा देवाचे उतर सत्राय दिता वास मुखार ह्या विश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकवणेक लसता कोण म्हाका लसता म्हजे शिकवणेक लसता एकच दुसरें खंयचें ना तूं धर्म येवना संस्था येवना साबा येवना वडील येवनात तुजे सेवाक येवनात कोणी येवनात तुजे मुखार आनी म्हजे मुखार जेजून एकच शर्त घाला कोण म्हाका लसता आनी म्हजे शिकवणेक लसता हांगा तुवें आनी हांवें हें पुराय कायदे कानून रिती रिवाज आनी कालें पुराय इगज मातेन आनी पयस सभेन कालें हाडिल्लें तें पुराय आमी पाळीजे म्हणना हांगा एक ऐका कोण म्हाका लसता आनी म्हज्या शिकवणेक लसता कितें गरजेची शिकवण गरजेची हाच्या पयलें सांगलां न्ही जाकोबाच्या पत्रां 1:22 जेम्स चॅप्टर 1:22 देवाचें उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना त्या उत्तरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात शिकवणेक ऐकल्यार पावना शिकवण बरी जाता ऐकूंक बरी जाता सगळ्यांच्यो शिकवण्यो कित्याक देवाचें उतर आमकां परत परत आयकूंक मेळटा दाखले मेळटात गायन मेळटा मात्र न्ही आयकूंक बरें जाता ऐकल्यार पावना त्या उत्तरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय देखून हांगा जेजूक लसता आनी शिकवणेक लसता म्हळ्यार खाली शिकवण आयकूंक लसता न्ही शिकवण पाळूंक कोण लसता ताका कितें म्हणटा ताका मनशा पूत बागेवून देवदूता सांगता आपले बापाची मायमेन येवच्या वेळार लसतलो पळय न्ही भाव म्हणे जर तर आमी ताका आतां वळखना सम्याक वळखना तो तुका म्हाका आमकां वळखूंक ना आनी थोड्या हिंदू पुजारींची ते मेल्यात मरोन तांकां दर्शनांत ते वचून फाटी आयल्यात कोमांत वचून परतून फूल स्टॉपाक आयले ना फूल स्टॉपाक गेल्ले परतून कोमाक फाटी आयल्यात आनी फाटी येवन परतून ते काल म्हळ्यार लायफ लायनाक जीव जाल्यात कितल्योश्यो साक्ष्यो आतां हांवें आयकल्यो तांचे तोंड कित्याक तांकां फाटीं धाडलां म्हळ्यार तेच सांगतात आमी केल्ली पुजा ती देवाची न्ही सैतानाची म्हणून आमी गुरू जावन आमी पुजारी जावन आमी शिक्षक जावन लोकांक आडवाटे केल्ले आतां म्हाका सत कळीत हांव फाटीं कित्याक देवान म्हाका जेजून म्हाका धाडलां म्हळ्यार हांवें कोणाक आडवाटेक धाडलें तांकां सारक्या वाटेक हाडच्या खातीर म्हाका फाटीं धाडलां आतां शिकोवन एकच कितें कोण आडवाटे गेले आतां न्ही नीट वाटेक सारक्या वाटेक हांवच वाट म्हणल्याक तातूंत मुस्लीम भावांची आसा साक्षी आसात हिंदू भावांच्यो साक्षी आसात बुद्धिस्ट भावांच्यो साक्षी आसात जैनांच्यो साक्षी आसात मात न्ही आतां ती कुंभमेळांत आसात काल म्हणटा अगोरी वय अगोरी बाबा तांच्यो साक्षी जायत आसात जेजूक वळखून जेजू ती फाटीं पडटले मात न्ही बाबा एंड्रू म्हाका धाडली सॅटानीक चर्चांत अमेरिकान सॅटानीक चर्चांत कितलीं वर्सां 16 वर्सां तो आसलो सैतानाची पुजा करून ताका जेजू दिश्टी पडून आज तो ताच्या आंगार पुरो सैतानाचे मार्क आसात ताजे हांवें ऑडियो आनी व्हिडियो आयकलो आज तो म्हणटा आज म्हाका जेजूची वळख जाली नासांतलो म्हाका जेजून राखलो म्हणटा तो आनी आज जेजू साक्ष दिवन आसात उरलें पळय पळोवचें सोडा भावनी ह्यो साक्षी आयकून तुमचो भावार्थ घट करा मात्र तुमच्या भावार्थांत तुमी घट जाल्यार तुमी हेरांकी देवाचें उतर दिवंक लज जाणात ह्या जेजूक तुमचो सोमी म्हूण वळखूंक तुमी लज जाणात आनी एखाद्या लजल्यार जेजूच म्हणटा कितें करतलो
दुथा मुखार दुथा सांगता आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. आता आपण व्हरतले कोण? देवदूत तुका दूत तुका व्हरतले. दुथा सांगता तू गेल्या रे तो आपण असो म्हणून जटते कोण बसता? बाप बसता की पूत बसता? जॉन 5:22 जुआंस वंजेला वस 5:22. याशिवाय बाप कोणाची जट्टी करीना. जट्टी करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोड दिला. देखून देवदूत ते जेजू मुखार व्हरताना तो तुका वळखाना. कित्याक तूं ताका वळखोंक नाय. देखून तूं ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताजो करुया, ताका मान करया, ताका नमन करया, महिमा ताची गावया, ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताजो करुया, ताका मान करया, ताका नमन करया, महिमा ताची गावया. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवनांत. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवनांत. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत. मुखार एका नव्या आवाजवरांत पयली वळ. उपरांत तो तांचे लागीं म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा आजार आसलेल्या मदलीं थोडी देवाचे राज पदवेन स्थापीत जाल्ले पळयसर मरण सागची नान. आतां केदाळा सांगलां जेजून 2024-25 वर्सां पयलें वय मू. आतां तुमी देवाचे राज साकलांगी ना. पळय न्ही, मोर्चा पयलें देवाचे राज साका म्हणटा देवाचे उतार. वाचती वळ पडटा ना. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा आजार आसलेल्या मदलीं देवाचे राज पदवेन स्थापीत जाल्ले पळयसर देवाचे राज पत्त्यान स्थापीत जाल्ले पळयसर मरण सागची नान. आनी देवाचे राज कोणा थंय स्थापन जाता? जेन्ना तूं आनी हांव जेच्या एकवटांत येता, जेच्या मोगांत जी येता, ताच्या उजवाडांत चलता, ताच्या ह्या सुवातेच्या कामांत आमी भागीदार जाता. देवाच्या राज संवसारांत भाव भयणी न्ही मेल्ल्या उपरांत समाधान जिद्दत मेल्ल्या उपरांत हांगासर जोडूंक नातल्यांक मागीर मेल्ल्या उपरांत तें खंडीत मेळना. हांगासर कशें जोडीचें? रोमाकारां म्हणल्या पत्रां 10:17 कितें सांगता? सॉरी, रोमन्स 14:17 कितें म्हणटा? कित्याक देवाची राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापण ना. खावच्यांत पियोवच्यांत नाशच्यांत आटापण ना. पगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्या. पवित्र आत्मो दिता तो संतोष. वडली बाबान सांगलें न्ही हांगा आमकां चलोवन व्हरताना. पवित्र आत्मा आमकां कितें दिता? खरोच पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार संतोष. आनी तुजो जे संतोष आसा म्हणटा कालें, कोणाक संतोष आसा? न्हीद पाळटल्याक संतोष आसा वय मू, वय की न्ही? न्हीद पाळली नातल्यार संतोष आसा कांय ना भितर. कितलो जालें हाय स्मायल प्लीज म्हळ्यार मेल्ल्या मोड्याक स्मायल प्लीज म्हणून फोटो काडल्या बरी. भितर संतोष आसा, स्मायल दिता. आनी संतोष कोणाक आसता? देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापण ना. न्हीद पाळच्यांत समाधान. समाधान आसल्यार मा संतोष. तुजें थंय समाधान आसा, तुज्या मनांत शांती समाधान आसा, तुज्या काळजांत संतोष उल्हास आसा जाल्यार मात तो संतोष भायर दिसता. तुज्या दोळ्यांत, तुज्या आस्यांत, तुज्या उलोवण्यांत, तुज्या सायलेंत, तुज्या कामांत वावरांत, मानूच्या संबंदांत. देखून आज हे राज आमी संवसारांत आसतना जोडीचे. देखून जेजून सांगला संवसारांत आसतना तुमी पळयतल्यात. आमकां तें भाग फाव जाला वय मू. देवाचें उतर आमकां वय की न्ही? राज सर्गीचे देवा बाप्पाच पोरजळीत ते सोबीत मोती तयार केला आमकां देवान मग शाश्वत ते आमचे. राज सर्गीचे देवा बाप्पा
पजळीत ते सोबीत मोती तयार केला आमकां देवान मोगा शाश्वत ते आमचे या तुम्ही विसरून काढल्यान बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भरगी तयार केला तुमकां वत्या संतोष अधीन दिला तुमच्या भरत या तुम्ही विसरून काढल्यान बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वरत्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या भरत पूण हे राजवटच्या बदलाक आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता ह्या वेळार न्ही जायत्या काळा पयलें वर्सां पयलें कितें जावन आसा उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 11 1-9 ऐका व्हडले रावळ्यार बांदूंक कितें बुरूज बांदूंक ती बायज सदल्यात बाबेलाचो बुरूज देखून तुमी कांय तुमच्या जिवितांत बुरूज बांदूंक बायज सदल्यात जाल्यार इल्ले ऐका सारकें ऐका तो ग्रेस्त मनीस बुरूज बांदूंक न्ही काले म्हणून बुरूज न्ही हांव कितें मानतलो ते वाचून काड लुकास वांजेला वाचूं 12 आनी 18-20 ऐका ताजे उपरांत कितें बांदूंक तो मुखार सरलो एकलो ग्रेस्त पिसो म्हणून बरयलां तें शेकीन तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोण घालता म्हजी धाकटी कोठारां मोण घालता आनी वडकन बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका संत म्हणटा अदृष्टवंत मनशा 10 वर्सांक पावशी दास्तान केलें फेलो कितलीं वर्सां जाय तितलीं वर्सां तुका दास्तान केल्लें आसा जायते आसा सवकासाय गे खा पिये आनी गम्मत मार पूण देवान कितें म्हळें पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा हत्त पिशा आनी एक हांव ती साक्ष आयकोन आसलो तो इलेक्शना वेळार खंयच्या राष्ट्राचो म्हणलें देशाचो म्हणलें म्हाका उडास नाता तो म्हणालो 5,000 म्हाका वोटांनी हांव जिखल्यार प्रेसिडेंट जायनासतना रावंक देवाकी जावचें ना म्हणालो तो आनी तो 5,000 वोट ताका मेळिल्ले जिखुल्लो तो आनी दुसऱ्या दिसा ताका प्रमाण वाचन करूंक आसलें आदल्या दिसा देवान ताका काताम केलो कितें म्हणलें ताणें 5,000 म्हाका वोट मेळोन हांव जिखल्यार म्हाका प्रधानमंत्री ह्या काल्यान प्रेसिडेंट जावंक आडोवंक देवाक सयत आडोवंक जावचें ना म्हणून आनी तो जिखलो तो 5,000 वोट ताका मेळोन तो जिखलो पूण दुसऱ्या दिसा प्रमाण वाचन म्हणटा आमी हें टेकींग सेरेमनी ते जावंक आसली आनी ताकाच प्रधानमंत्री जावंक आसलें पूण आदल्या रातींच तो निदान मंत्री जालो प्रधानमंत्री आसलो कितें जालो निदान मंत्री जालो आमी वाऱ्यार रावळ्यार मानता कितें जाता म्हणून आतां आयकतले आमकां आमी व्हडल्यो योजना घालता फाल्यांचो दीस आमकां आमी आसतले म्हणून आमकां आसा की गॅरंटी आसा की सांगा देखून माथेवाच्या वांजेलांत ह्या बसवर 32 जेजू सांगता आयज चिकन आयज जीक पुरो फाल्यां चिकन फाल्यांक दवर ऐका मॅथ्यू 6:32 ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हण वास मुखार 31-32 मुखार वास देखून कितें गावचे आनी कितें पियोवचे आनी कितें नेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात हे सगळे सोदचें अनभवात्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयले देवाचें राज आनी ताची खुशी हर एक घडी तुमी देवाचें राज सोदा ताची खुशी सोदा फाल्यांची चिंता नाका फाल्या विशयान कांयच कंती नाका आनी त्या दाळा तुमकां तुमच्यो गरजो कितें सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो आज खंत बेजार आहे कोणाक ह्यो पळय देवाक वळखनातल्यांक देवाक वळखल्ल्यांक कांयच उणें ना बाबा उणें जायना भियेनाका खावंक जेवंक न्हेसोंक पावंक कितेंच उणें करिना खंडीत करिना देखून आतां ऐका आयच्या पयल्या वाचपांत वयर कितें म्हणलां बाबेलाचो बुरूज बाबेलाचो बुरूज सगळ्या संवसारार मनीस एकच भास उलयताले आज साबार जाणींक आतां एकच करन्सी करूंक गेल्यार येंच जातलें एकच देश करूंक गेल्यार येंच जातलें एकूच जात जायचे म्हळ्यार येंच जातलें एकूच राष्ट्र जायचे आमच्या भारतांत म्हळ्यार येंच जातलें वैज्ञानीक पळया
हेच जातलें देवा विरोध रावन भास तुजो देश तुजी जात तुजी कुळी आनी काले तुजो संघ तुजो संस्था तुजे पदवी अधिकार कांयच उरना किंचच उरना किंचच उरना एकच भास उलयताले की आनी एकाच तराची उतरां वापरतले कळ्ळें वापरतले एकाच तराची सगळ्यांची भास एकामेका समजतले भाशेन ते एकवटले देखून एका तांची भास एक जाल्ल्या वेळार पळया न्ही उदेंती तावन ते पैण करून आसतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली ते एकामेकाक सांगी लागले येया आमी मातयेचे इटे करया भाशेन ती एक राष्ट्र एक देश एक मन हाय एक तांचें काम हाय एक पुरो एकच संवसारी रितीन एकलो सांगता येया इटे करया आनी उज्यान तेल आसया आनी अशें फातरा बदलाक इटे आनी सोन्या बदलाक डामार तांणी वापरली पळय न्ही आतांची बिल्डिंगां कांयच न्ही कितल्या वर्सां पयलें पळया हें केदाळ आब्रामानी येवच्या पयलें कितल्या वर्सां पयलें म्हूण सांगूंक जायना आब्राम आसलो त्या काळार नोये उपरांत नोयेचे हें तारून बुडोवन ते पुराय हें जावन मागीर तेजे ते एक पूत पासाळ्ळे न्ही तीन कडेन तीन जनांगा उपजाली वय की न्ही ते धळा आनी उपरांत ते म्हणाले येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितलो ऊस बुरूज बांदया शहर बांदूंक जाय आज बांबेन आमी पळयता न्ही शहरां म्हणून वय मू पूण वाचता आमी इसायाच्या बुकांत अवस्वर 14 आनी वर्ड 16 आनी 17 कितें म्हणटा शहरांचो नाश जातलो व्हड व्हड शारांक कितें जातलें ऐका तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली कितें म्हणल्यार शहरां तुमी उबारतात बिल्डिंगां तुमी उबारतात ह्या संवसारांत कितें नांवाक नांव जोडचे खातीर कितें कितें तुमी उबारतात पूण कितें जातलें तुका देखतात तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली संसार हालयिल्लो तो संसार हालतलो पोर डेल्ली एपटे हल्ला खंय जागृत म्हळ्यार 17 दिवन गेला पोर डेल्ली वता तुमकां 2 दिसां पयलें 17 दिवन गेला कॉशन वॉर्निंग दिवन गेला आनी राज्यां तरतरतली वेगळी आतां जावचें आसा पोरीक तुमी न्यूज पळयला जाल्यार इज्रायलान आतां चॅलेंज केलां म्हाका अमेरिकाचो फुल्ल सपोर्ट आसा देखून ताजो सपोर्ट काडून हांव हांकां नाश करता म्हणून देखून शहरांची देसवाट जाल्ली संसाराचो नाश जाल्लो आनी बंदिवानांक सुटका दिवंक नातली कितलो आसलो कसल्या बंदनेत आसा जैलांत आसा आमची चिंते नाका नालिसायेच्या पथकांच्या खोटेपणाच्या आनी घाले कपटपणाच्या वायटाच्या हातून बंदनेत आसा संवसारांत तुमी आमी भागी न्ही जाय की हांगा ह्या तो शांत वातावरणांत हांगा बसून आमी देवाचें उतर आयकता आमची मनां नितळ करून घेता काळजां आमी पवित्र करून घेता आमची जीण देवाक मानवाच्या रितीन आमी हांगासर तयार करना आसा आमी भागी भाव भयण पूण बायलो संवसार बाबा भिरांकूळ खोट्यापणाची रास सर्ताचें मेळ्ळें अशुद्धपण न्ही जाय की हातूंत जावन तुमी भायर गेल्यात तुमी गेल्यातच नाश जाल्यातच देखून केदाळ म्हणचे बायल्या संवसारांत पयस रावा आमी जायते फावटी सांगलां तुमकां ह्या ह्या शांत वातावरण त्या परिसरांत आसल्या उपरांत कोणें म्हाका फ्री विजा दिल्यार म्हाका वचों नाका फ्री टिकेट दिल्यार म्हाका वचों खंय भोंवूंकूच नाका बदला शांत जाग्यार विंगड जाग्यार जेजू येतालो न्ही कित्याक येतालो शहरांत पयस वतालो खंय येतालो तो दोंगराक वतालो कित्याक बापा असो एकवट जोडूंक पण आमकां खंय वचूंक जाय खंय पळय हल्ला गुल्ला आसा न्ही ही 17 भाव म्हणजे तुमचें समाधान वगडयतात तुमी तुमची शांती वगडयतात ह्या परिसरांत वचून जाता तितले ह्या एकवटांत रावा वास मुखार अशी आमी एक व्हड नांव जोडटले हांव आनी सगळे पृथ्वेर नांव जोडटले ह्या संवसारांत एकच जाय बरें नांव बिझनेसांत नांव पळया न्ही हर एकल्याचें तांचें नांव सो अँड सन्स न्ही एकल्या वने आनी एक नांव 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 उरता गे पयलें तावन सुरू तावन हर एकल्याचें एकच कितें म्हणटात कितें ती धांव नांव जोडूंक हांवें नांव जोडचें फेमस कळ्ळें मास ते मास सगळ्यांक जायचे दुकरा मास कोंगडा मास बकरा मास ते म्हण न्याय आसल्यार जाता पूण गरजेचें खंयचें हांवें जायचें फेमस
देखून तो आज पळय न्ही आज ह्या इंटरनेटार सगळ्यांचें कितें जाल्यां हें जाल्यां सगळ्यांचें तांणी चॅनलां उक्तीं केल्यात नमने नमनेची चॅनलां तातूंत हर एकल्यानी म्हळ्यार तांकां फेमस येयचे तांकां व्यूज येयचे तांकां काले फॉलोवर्स येयचे तांकां सबस्क्रायबर्स येयचे पूण तुवें आनी हांवें तांतू वचून पडचें न्ही भाव भयण आमी आनी तुवें आमी पडा जानतू हांव पळयतालो अच्छा बाबा आमकोराच्या तूं सबस्क्रायबर्स 2,64 मिलियन आसात ताजे सबस्क्रायबर्स 2.64 मिलियन म्हळ्यार कितले जाले 26,40,000 काले देवाचे उतार आयकोनची थान कन्या बुकान ते सबस्क्रायबर्स जाल्या बाबा सतीशान दिवचे उतार कितलो लोक सब आयकता म्हळ्यार पळयलें 1.66 म्हळ्यार 16,60,000 लोक देवाचे उतार आयकोंक हर एक दीस सतान येतात तें पळयात तुमी कितलो लोक तें पळोवंक आशेता मागीर हांवेंय पळयलां थोडे फावटी केदां म्हळ्यार इल्लें कुकिंगांत इल्लें इंट्रस्ट देखून ते विलेज चॅनल आसा विलेज कुकिंग चॅनल तें पळोवचें कित्याक म्हळ्यार 5 जाण एकलो म्हातारो दांत इल्ले भायर आयले आतां आनी बरें ते सादे मनीस तो कोणें हाडून दिलें बरें करून रांदून त्या हातूंत बरें आसरांत आसल्यांक बरें करून रांदून वाडटात ते तांच्या व्यूज पळयले कितले जाणांक गे तुमी 6, 7, 8 मिलियन मुसार आसात ते बरें खाणा जेवणा विशयांत ते धडावें आसलो एकलो म्हळ्यार पळयल्लें पूण आतां पळोवंक वचना पूण आतां सडन सडी म्हणचे हांवें तातूंत कळटा तुमकां खंयचे मनीस कितें पळयता म्हणून दुसऱ्या खंयचे व्यूजांनी हांव पळोवंक वचना पूण हांवें सांगलें हें देवाचें उतार आयकोनची ती तान सडल्या आनी वाडल्या आमोस प्रवादीन केल्लो तो प्रवाद आतां कितलो सत म्हणून तुमकां कळटलें आमोस चॅप्टर 8 वर्स 11 कितें म्हणटा आमोसाच्या बुकांत अवस्वर 8 आनी वळी करा येतले दीस उलयता तो सरस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो दुकोळ लोक बुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्ही लोक तानेतलो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचे उतार आयकोळ्यांनी वो दुकोळ येवंक मागा न्ही आयला येवनूच आसा कसलो दुकोळ उदकाक न्ही जेवणाक न्ही देवाचे उतार आयकोंक लोक बुकेतलो दर्यांत दर्या पर्यंत ती लोकोन वेतली आनी पळय हे उतार आयकोनच्या खातीर दर्या पर्यंत आनी ह्या भावांचे ते उतार आयकोंक हांवें पळयलां 151 आवटसायड ब्रांचेस आसात आनी कशें ते सांगाता मेळटात जेजूच्या काळार ते नाटलें पळय न्ही आतां पळय न्ही जेजून मनशाक दिल्या जानवे मुखार देवाचें उतार कितले बेगीन आमी परगट करूंक जाता आतां आज दिले उतार सांजे भितर ते आमच्या कोंकणी लोकां पावता की ना बरो कोंकणी लोकां पावता की ना आमचे कितले 21 की 22,000 सबस्क्रायबर आसात वय की न्ही पावता की ना सांजे भितर फाल्यांचें पावता वय की न्ही कोंकणी भाशेंत तशेंच आतां सगळे आमच्या भारतांत खंयची भास मुख्य हिंदी वय मू आनी कितलो लोक आसा 140 कोटी लोक आसा वय मू तातूंत एक हिंदी उलोवंक कितलो लोक आसा 100 करोड नाय पळय न्ही कशें देवान उक्तें केलां मात्र आतां टॅक्नॉलॉजी इतली वाडल्या की कितें म्हणटा तें झुमांत न्ही अशी वाडल्या हांगा आतां हें जाता ना खंय पळयत लोक कोर्स जाता ते लायव्ह ऑनलायन जाय जाल्यार आयकयत वय मू वय की न्ही वेळाची कितें आसा हांगा सकाळीं जाल्यार आनी खंय रात आसा ते तांकां तें आयकोंक जावचें पूण रेकॉर्ड जाल्लें मागीर जाय जाल्ल्या वेळार आयकयत की नाका युट्यूबान आतां आमची शिकोवन इतल्यो म्हज्यो शिकोवण्यो आसात आतां ते आयकचे की तुका केदाळा जाय आयकयत की ना देखून आमी ऑनलायन करूं ना कित्याक करूं ना तुज्या वेळा प्रमाणे खंयची शिकोवंक जाय ती घाल आनी आयक ऑनलायन केल्यार त्याच वेळार तुका तुजें ऑफीस काम आसा जाल्यार त्याच वेळार तुका कोणी मेळोंक आयलो जाल्यार त्याच वेळार तुका खंय घालें पेटो दवरलो जाल्यार त्याच वेळार कितें जालें भुरगें रडलें जाल्यार न्ही ऑनलायन आहलें कितें जाता पूण हांवें म्हणचें आतां कशें देवान वाटो उक्त्यो केल्यात पळय यस चॅनला मुखांतर आज देवाचें उतर परगट करूंक जाता पूण हांगा लोक कितें करता नांव जोडूंक कितें आमी प्रसिद्ध थंयचे नांव जोडया कितें म्हणालें तें अशें आमी एक व्हड नांव जोडटले हांव संवसारांत केदें व्हडलें नांव जोडल्यार तें मातये पंदा भाव भयणी संवसारांत तुवें आनी हांवें केदें व्हडलें नांव जोडल्यार तें मातये पंदा आतां सवार पटी तुमी जाल्यार सिमिस्त्रेक वसा सिमिस्त्रेन ते कोण बांदल्यात वय मू
पोंडावेर ती हें व्हडलें स्लॅब गेलां वय की न्ही तुवें नांवूय बरयलां तुका वाचतलें तो कोण म्हूण कळीत आसा तें पोंदा पुरलेल्या ताका कळीत आसा मागीर कितें कोणाक ते बेंजार करतले पाद्री कळीत आसा पळय न्ही आमी कितले मूर्ख पळया थोडे फावटी पूण तुजें आनी म्हजें आमचें नांव खंय बरोवन आसाचें सरगार बरोवन आसाचें जिविताच्या बुकांत बरोवन आसाचें पूण हांगा म्हणटा आमी नांव जोडटले तें नाका तुका आनी म्हाका हांगा आसलें आमकां कोणाकी तें नांव नाका आमकां एकच नांव पुरो खंयचें तें नांव जेजूचें नांव तेन्ना सर्वेस्पोर मनशा पुतांनी बांदिल्लें शहर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देंवलो देखून हांवें तुमकां सांगलें जेजूनच म्हणा म्हजे विने तुमी कांयच करूंक देवाक तुमी देख एक दोन उडो जायते दाखले हांवें दिले तुमकांच तुमी वयर दवरतात तुमकांच तुमी सन्मान घेतात तुमकांच तुमी मान आपणायतात देवाक तुमी किंचित तुमी स्थान दिनात मान दिनात खंयचेंच सुफळ जायना पूण जें कितें ताज्या मना खातीर मेमे खातीर करताय तूं तें सुफळ जाता खंयचें काम हर एकांत पोरयेक शिकोवन हांव आयकोन ऑनर गॉड हर एकाक कोणाक महिमा दी देवाक महिमा दी तुका आज कितें जेवंक दिलां कोणें दिलां न्हेसोवंक दिलां कोणें दिलां रावंक बिडार दिलां कोणें दिलां तुका वाहन दिलां कोणें दिलां तुका कोणाचे मुखांतर एक कुमक आयली कोणें दिलां हर एकान तूं ऑनर गॉड पोरयेक म्हाका मॅसेज आयल्या अशी MP तावन जल्मात हांव तो अशें आसलो फादर आतां हांव 17 वर्सांचो जाला तो पुरा संवय आसात ताका नाका जाल्ले संवय आसात पुरा कितें कितें पळयता मोबायलाक तो एडिक्ट जाला बुरशें उलयता गाळी सोंवता पाटी जाप दिता ताका शिकोवंक नाका ताका कांयच उराना परिक्षेंत पुराय 0-0 तूं खंयचेंच ना मागीर म्हणटात तुमी तिका हात दवरा ताजेर खंय ताजेर हांवें हात दवरचे खंय मागीर एक शिकोवन ते हांवें आयकलें शिकोवन पयलें देवाक ऑनर म्हळ्यार मान करा मागीर सगळें जाता देखून ती शिकोवन धाडली आजेनी आवय बापायनी भुरग्यांक सांगता मेळोन ती आयकाजें म्हणून धाडली मागीर त्या शिकोवन तो सांगता जर ते देवबिरांत ना तुका ल्हानपणांत देवबिरांत तुमकां ना व्हड जाल्या उपरांत ती येना भाव भयणीन तुमच्या भुरग्यांक मागीर तुमी दुसरो तो अशें तशें म्हणून कित्याक ल्हान आसतनाच्या भुरग्यांक तुमी देवबिरांतीन वाडोवंक ना जाल्यार हांना साम्युएलाक खंय भेटयलो कित्याक भेटयलो जिनबोरताने आमी आमच्या भुरग्यांक खाली नांवां ती तांकां भेटयता मागीर जिनबोरताने खंय आसायचे प्ले स्कुलांत आसाचे किंडर गार्डनांत आसाचे हें काले म्हणटा UKG म्हणून आनी काले LKG म्हणून मागीर इंग्लीश मिडियमांत आसाचे संवसारांत आसाचे आज चड गरजेचें हें देवाचें उतार तुज्या भुरग्यांक तुवें दिना जाल्यार तीं भुरगीं खंडीत जावन तुजे तावनी पयस वेतलीं देवा तावनी पयस वेतलीं देखून देवान तें पळयलें कित्याक देवाक तें स्थान नातलो मान नातलो आनी देवान कितें केलें ताणें म्हणलें आपले आतां ते एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास तुमी जाणात की आतां टॅक्नॉलॉजी आयल्या बेगीन हे रोबोट्स आयल्यात जाणात म्हण तुमी रोबोट्स मनशांनी करची कामां कोण करतात रोबोट्स करतात मात्र न्ही चायनात एक तांणी एक मिशन सुरू केलां ते व्हिडिओ म्हजे कडेन आसा भुरग्यांक आनी आवयची गरज ना भुरगीं त्या मिशनांत जातात खंय कोंगडाची पिलां जाल्ल्या बरी कोंगडाची पिलां पळय तुमचे पळय तुमी पळय हाडून खातात पळय ती कोंगडाची पिलां कशीं तयार जातात कोंबी बसून उब दिता आमी चिंतात की तुमी आसतात भाव म्हयनो चायनान तांणी सोदून काडलां त्या मिशनांत जाता कुसवो या गर्भकोशा आनी हें पळय जाता देव वगत रावता की सांगा देव वगत रावता कशें कालें बुरूज सकला घाललें आनी पुरा सकला पडटा तांत वट पडनाका आमकां आनी एकल्यान आतां सोडलां खंय तुमी आतां दुबय वचून इतलीं वरां लागतात न्ही एअरपोर्टा वचून इतली म्हणून खाली 10 सेकंडान 10 मिनटां भितर की तुका हांगा तावन अमेरिका पळयता सुपर कालें म्हण सॉनीक मिसायलांत तुका थंय कालें की तुका अनेस्थेशिया दिवन तुका हातूं ऑपरेशन थिएटरांत पळय न्हीद येयल्या बरी न्हीद येतात आनी ते मिसायलांत घालून ते मिसायल हांगा तावन अमेरिका उडयतात खंय थंय ते लँड जाल्ल्या उपरांत तुजें कालें गेल्लें आहा पळय मागीर तूं मतीर येताना खंय आसाय तूं मँगलोर टू मँचेस्टर आनी तूं वड पडनाका जाल्यार पळय जाता वय आनी कितें जावंक आसा पळया मनीस इतलो हें करता की आपल्या जानवान पुराय आनी पळय तुजे TV आनी आसचेना मोबायल आसचेना खंय ते एलन मस्कान सांगलां आनी 2 वर्सां खंय मोबायला मागीर मोबायलान पयस जातात मागीर पुरा वाऱ्यार दिसता खंय सगळें
तुम्ही असतात भाऊ बहिणी येन परे जाताना देव वगैरे होता गी आले नांगी सोदोमानी गोमोरान जाल्या बरी जायनांगी सांगा बुर्तुगोल आयल्या वेळाक जाल्लें जायनांगी देव वगैरे रवाना म्हण देवाची उता सांगता ऐका तांच्या फुडल्या करण्यांचो ओ एक आरंभ मात्र आणि मुखार तांणी करूंक चिंतलें की तेंच तांकां असाध्य जावचें ते दाळा तांणी चिंतलें जोडूंक जायना म्हणलें देवा कळ्ळां जाल्यार आतां आनी चिंतलें जावंक देव सोडटा गी तुमी कांय बी नाकात आतां हांवें सांगलें म्हणून तशें जातलें मनीस आनी कितें जालां तांची सोदनां चलतात की मनशाक मरण नासतना जिवंक तुमकां कोणाक जाय गी ह्या कस्ताळान जिवच्या बदला गी मरण तें वेचें बरें न्ही गी शाश्वत वय की न्ही पूण हांगा संवसारांत तें आतां सोदून काडटात खंय आमकां नाका तें आमकां कितें जायचें जिवीत जायची हें नाका हें देवान पळयलें मात्र न्ही आनी कितें जालें या आमी सकला देवया आनी एकल्याक आनेकल्याची भास समजनाशी करूंक ती घुसपडावन सोडया कशें देव दुस्पटायता पळय ह्या घुसपट गोंदळ हाडन एकच भास आसली वय मग एकच भास जाल्यार एकच देश जाल्यार एकच करन्सी जाल्यार सकट एकच जाल्यार हें पुराय जाता देखूनच संवसारांत कितें केलां देवान विविध राष्ट्रां विविध देश विविध भास विविध जाती विविध वय मग थोडे फावटी आमकां दिसता पूण आमी जेजू थंय आयल्यार कितें जाता हें संवसाराचें पुरो आमच्या तोंड पयस वता खंयच्याय जातींत खंयच्याय कितें कुळयेंत खंयच्याय हातूंत आमी उराना खंय तर उरता आमी सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी कितें हांगा एकवटल्यार आमी थंयसर एकवटांत आसतले वय मू बसांत हांगा एकवटल्यार आमी थंय एकवटता गी सांगा देशांत आमी हांगा एकवटल्यार थंय आमी एकवटता गी खंयच्या आमच्या संस्कृतींत हांगासर आमी एकवटल्यार थंय आमी एकवटता गी ना हांगा कोण आसा आमी एकवटल्यार थंय आमी एकवटता एकच वाट देखून तांणी सांगलें एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया म्हज्या शेवटाची एकच म्हज्या जिविताची एकच म्हज्या शेवटाची एकच वाट म्हज्या जिविताची एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो मुखार वाचून काड निमाणे सर्वेस प्रांतांका थंय तावन सगळ्या शहरार शिंपडायली आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें देखून त्या शहराक बाबेल म्हूण नांव पडलें कित्याक थंय सर्वेस प्राण सगळ्या संवसाराची भास घुसपडायिल्ली आनी थंय तावन लोकांक ताणें सगळे पृथ्वेचेर शिंपडायिल्लो जेन्ना तूं सोम्याच्या एकवटान नाय सकड देव दुस्पट येता तुमच्या कुटुंबांत तुमी देवाचो एकवटान ना तर सगळ्यांक दुस्पट येता भुरग्यांक आवय विरोध भुरग्यांक बापाय विरोध आवय बापाय विंगड जातात भुरगीं विंगड जातात बाबाव विंगड जातात बाबयने विंगड जातात मात्र न्ही कुटुंबांतली सैरी विंगड जातात पूण जेजूच्या एकवटान तुमी आसा जाल्यार कुटामी एकवटता सैरी एकवटतात बाबाव एकवटतात बाबयनी एकवटतात आवय भुरगीं एकवटतात सारकें समजून घेया एकच आमी जेच्या एकवटांत रावल्यार मात्र तो एकवट उरता आनी त्या एकवटान आमी न्ही जाय की सोम्याक सांगाता घेवन जिवंक शकता ना तर आमी संवसाराचें चिंतून गेल्यार खंडीत हे मतीन दवरा तुमी कितें जातल्यात एकामेका तावन विंगड जातल्यात कोण तुमकां विंगड करता तुमचोच अहंकार तुमचोच स्वाभिमान तुमचोच सन्मान आनी तुमी तुमचे विशयान कितें करतात आपणायचे म्हणलो तो मान आमकां कितें करता एकामेकांत विंगड करता पूण आमी सगळ्यांनी मेळून त्या सोम्याक आमचो सोमी म्हणून स्विकार केला ताच्या एकवटांत रावल्यार ताका आमी पयलो स्थान मान दिल्यार आमी एक कुटाम जाता एक मात्र न्ही पर्जा जाता विंचून काडलेली पर्जा एक राष्ट्र जाता वय मग सांगला न्ही तुमी विंचून काडलेली पर्जा येरायाळ्या जाकवर्ग पवित्र राष्ट्र देवान विंचून काडलेली देखून तें जिवीत जिवनच्या खातीर जेजू एकवटांत रावंक आमी खोशी व्हरया आनी ताका सगळ्या काळजार मना सक्तीन आत्म्यान मान महिमा दिवंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.